पंढरपूरचे यात्रेक वचपी अस्नोडचे बायलेक सोलापूर रस्त्यार अपघातात मरण आयले। गौरी कुडतरकार तिचे नाव आनीक 2 जण जखमी जाल्यात। अपघाता उपरांत इनोवाच्या ड्रायव्हरान थंयच्यान फुज्जो काडिल्ल्यो। पुलिसांनी ताका धरला। पळयात नितीक्षा गांवकाराचो रिपोर्ट। आषाढी एकादशी निमतान गोंयभरांतल्यान खुबशे भाविक पंढरपुरा वारी करतात। अशेंच अस्नोडच्यान कांय भाविक पंढरपुरा चलत वारी करपाक गेल्ले। तातूंतली गौरी कुडतडकर ही वारकरी महिलेक मरण आयिल्लें आसा। गौरी कुडतडकर हिची भलायकी बरी नाशिल्ल्यान तिका वॅगनर गाडयेंतल्यान पंढरपुरा वारीक व्हरताले। हे वॅगनर गाडयेक इनोवा गाडयेन बरोच धपको दिल्ल्यान तिका जाग्यारूच मरण आयिल्लें आसा। तशेंच जे इनोवा गाडयेंतले जे एक्यूज आशिल्ले 4 जण गाडयेन गाडी चलयताले तांकांय पुलिसांनी अरेस्ट केल्ले आसा। आज जो एक्सिडेंट जाला वॅगनाचो ड्रायव्हर हांवूच गाडी चलयता आनी हांव गाडी चलयता म्हणजे कशें आमचे जे वारकरी आसा वॅगनार आमी फाटसून दवरताले कित्याक कोण जे वारी फुडें वयता पळय वारी फुडें आसताले आनी हांव सदांच फाटसून आसतालो वारी कित्याक कोण बाबडी जाणटी बिणटी पांय दुखता तांकां बसून मागीर हांव फुडें पावतालो। आनी आयजूय सेम इन्सिडंट जालो। ती बाबडी 2 जाणां जाणटी पांय दुखता म्हणून गाडयेन येवन बसले आनी हांव 2-3 मिटर सुद्दां फुडें वचोंक ना। तांकां आतां पावपाक म्हणून त्या स्पॉटार ज्या स्पॉटार आमी जेवपाक वयताले त्या स्पॉटार 2-3 मिटर सुद्दां फुडें वचोंक ना। हाडलो तोच म्हाजेर धक्को दिलो। धक्को दिलो गाडी सोमती पलटी जाली आनी एक माऊली बाबडी आमची थंय थंड जाली आमकां सोडून गेली आनी दुसरी माऊली आमी 2 जाणां आतां हॉस्पिटलान आहा। आनी हांवें आतां आयकलां की ती गाडी खंयची तेलंगणा खंयची तरी आनी 4 जाण भुरगे खंय गोंयांतल्यान येताले पूण त्रास जाला आमकांय बी मातशें म्हाज्या कमरेक लागला आनी तिचे हातीक फ्रॅक्चर जाला। ते सगळे नोंद घेवची आनी कितें वायट गजाली बी हे करून घेवचे न्हू। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, समृता खणगांवकार आनी ओमकार देशप्रभू।